Hey guys, good morning, welcome back. कशे आहे तुम सगळे? आयज दीस मातशें बेगी स्टार्ट जालो म्हाका कित्याक ग्रावंडाचेर बुकींग आसलेली आज महाशिवरात्री आनी सगल्या स्कॉल आनी कॉलेजीसा हॉलिडे आहा ताका लागून आज जायचा फ्रॉम मॉर्निंग 8 o'clock टिल लास्ट डे बुकींग चलताय. सो आत्ता हांवें फ्रीज स्टॉक अप केल्या आख्खी आनी तो ते सायडीन तो लेजा हेकुता कित्याक ताका फोटो धाडपा पडटा की आमकां स्टॉक अवेलेबल आहा म्हूण. एक्चुअली आमी हेजे दोन स्टॉक कित्याक न्हू रेड्स आहा हेजे सोन सो एवरी डे आमकां काडटाय आनी तितून हितून दोताय. आनी आतां पुलाचेर बुकींग आहा ते सायडीक घालता दाखयता तुमकां. आनी सायसा एक लादीन आहा सो फ्रेजराक तुमच्या फ्रेजरा भयणीक ते लादीन दवरल्या सो ती वयतलो खबर ना वयतो जाल्यार आतां सनी वयतो जाल्यार सो चया कितें जाता तें. आतां आहा म्हाका कामूय आहा म्हळ्यार आज कितें जालां मातशें काल आनी आज सर मातशें ना सो ताका लागून मातशें रिलॅक्स जायन सगळें ब्लॉक करूं मेळटा. काल मार्गावय घातलो आनी मातशें म्हणजे फ्रिडम मेळटा कितें करपाक ना जाल्यार कितें जाता एवरी नाव एंड दॅन मिटिंगाचेर वचता सो ब्लॉक बी कांय करपाक पावना आसलो. सो चया आतां गेम जाल म्हणटकीर मागीर वयता घरा. 2 hours later. हे गाइस सद्या सायन्सा जालें आनी आज आहा फ्रेजरा थिंगा लादीन सो तो एवरी टायम हांव पळयता म्हळ्यार सनी वयता आनी काल म्हणपा हांव केन्ना येना खंय सो ताका लागून आयज सनी सांगलें की आज तूं घराको राव न्हू म्हणजे ग्रावंडाचेर राव न्हू आनी हांव वचोन येता म्हूण. सो ताका लागून आतां भायर सरता आनी एज युजल लादीन आसलोली सोवां म्हळ्यार 3 जालें पावत म्हळ्यार 5 जाता थिंगा. आनी हांव चिंत्तालो की ENI बायक घेवन येतो मुख्य जायत दीस जाले तेगे बायक भायर काडूं ना चोयता. आनी बायक स्टार्ट जाता जाल्यार देखून खबर ना कित्याक जायत टायम जालो माल ना स्टार्ट. 3 2 न्यूट्रल 3 2 1 ओके 1 क्रँक स्टार्ट. सो इंजीन मातशें गरम जावपा दवरल्या कित्याक जायत टायमान भायर काडमू आनी म्हाका दिसता फर्स्ट टायम हांव बायक चलयता फर्स्ट सेकंड टायम आसतलें बायक चलयता जाल्यार हांव. सो त्या फर्स्ट रिस्पॉन्सूय दिता तुमकां कितको आहा ती बायक चलोवपाक. ऑल्दो म्हाज्या शॉर्ट रावंड म्हळ्यार जेदो लॉंग रावंड आहा त्या दोना क्लियर सांगतलो की म्हणजे एज कम्पेर्ड टू हिमालयन ह्या बायकार रिस्पॉन्स आनी फील कितको आहा तो. सो आतां मातशें लेट जाता भायर सरता. हेगे लादीन म्हळ्यार खंय आहा तो ते म्हज्या सायडीच्या हातल्या तुवें आसपा येते मुखार. सो लादीन दिसा परतून पावलो शॉपार आनी क्रॉसन्स दिल्ले आतां हांव तो खाता खबर ना म्हाका एक्झॅक्ट कितें तें आतां म्हाका सांगो लोतोलीस ऑर्डर केलो सो ताका लागून म्हाका ट्राय करपा आसलें आनी गेम चलताय सो आय थिंक भायर वचत आमच्या येता. गेम काबार जाला आमगेल्यो आनी पुलाको येयल्ल्या पूल कवर करूं. काल रातीक हांव दाखोवपा येतलो की आमी कितको हें केलें तें. ओ शर्ट लायट गेल सोद म्हाका हा ना ओके. सो हे आख्खे ब्लू प्लास्टीक जे हांव म्हाका कवर करपाक यूज करता कित्याक हेजे आख्खी फूल जोटाय आनी मागीर पोत वॅक्यूम घालूं पडटा. सो ताका लागून आजचो अशें कवर करतले पूल. आनी हेजे सो आमगे आतां एक चॅलेंज जाल्या की हांव म्हणटा हेज वयल्यान असो धांवपा जाता म्हणजे बूट नासतना सात हेजे कित्याक हांवें विडियो चोयल्याय तशें आतां येता म्हळ्यार फ्रेजर म्हणटा जावपा ना भोव. सो आतां हांवें चॅलेंज आहा म्हळ्यार कितें सांग चॅलेंज हें सांग प्रायस हांव सांगू इंट्रस्टींग कित म्हाका तें कमेंट कराय तुमी म्हळ्यार चिंतीत हांव मातशें हें सांग तें कॉन्ट्रोवर्शियल आहा. सो हांव शुअर आहा रे जाता म्हणून तूं ना म्हणटा जाल्यार तुमी सांगाय कितें सांगो तें म्हाज्या कमेंट मारात हाय कितें जाल्यार व्हरती चॅलेंजा बॅट कितें दवरचो हांव अशें कितें जाय म्हाका फोन म्हणून अशें चॅलेंजा मत बरो आया म्हळ्यार तुमी सांगाय कमेंट मारात सांगाय कितें दवरया पडटा. ओके सो आतां भायर सद्या एक मार्गांव धाकटो रावंड मारतले हांव फ्रेजर आनी सनी आनी चया एक पावट भायर सरता आनी मागीर सांगता कितें प्लॅन आहा तो. आनी आमगे पेट्रोला येयल्या लायट खंय आहा रे ती 2 पाटी ओके. सो पेट्रोल घालपा येयल्या आमी ते सायडीक आतां दिसता तो. सो आमी एवरी टायम चडशी अशें करून वार्का नाल्यार ते सायडीन वयताय ताका लागून एक पावट म्हळ्यार मातशें डिफरंट कित्याक करुया आनी आमी येयले कावेलोसे. सो ही स्ट्रीट न्हू ही म्हाका अशें करून मातशें अशें करून नॉर्थ वायब्स अशी अशें करून हे सायडी बरें आसा हे सायडी येयले जाल्यार ना जाल्यार ते नॉर्मली
इंडियनचा रस्त्यामध्ये चलता नॉर्मली आम गेल जाल्यार अशें करून सगळे बेश्टे कोलवा भितर ड्रेस लांबयलो आसता हे तेंचे आसता पूण अशें करून मातशें डिफरंट अशें चोवपाक बीच आय थिंक मुखार आहा न्हू एक्झेक्टू मुखार मुखार हां ओके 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 आनी एक बाबडो आसा तुका आमेल त्या थंय उजो लागलोलो वयलो सनी सांगता रॉबिन चाका येयला तो रॉबिन चाका हांव बरो सो आमी हिंगाचे बेश्टे बिचीचेर बसलो आहाय आनी हे बिची न्हू बाय बेश्को बरो चडशी आख्खी फूल युरोपियन ट्युरिस्ट युरोपियन काय रशियन ते खबर ना म्हळ्यार इंडियन ट्युरिस्ट तितून आहा हिंगा आनी अशें करून मातशें बरो डिफरंट येतो हय क्लासी वायब येतो मातशें आनी आमी थंय आहाय सो ही दोगांयनी हेजे लॉगाचेर बसून आहाय आनी हिंगा आहा आमगेलें आडमास जे थंय आरोयलें कितें गो ओके सो अरे ओपन जायना आडमास आनी निंबूज बनाच्या आनी मातशें वगत बसतली आनी मागीर वयतली घरा सो आतां घर पावले आमी आनी टायम जालो 12 सो फाल्यां चिंत्ताय की मातशें समथींग डिफरंट करता मू फाल्यां एक म्हणजे आमगे फॅमिली मेंबरानू आनी एक फूड ट्रक स्टार्ट केला हिंगा चांदोरूच सो ते गेलो अशें करून बेजीक एक रील अशें घालपा वयतलो आनी तेजोय दाखयतलो म्हणजे कितको हें आसता आनी सगळें तें तो फाल्यां विडियो आनी फाल राती कोडे फ्रेजर ऑफ आहा सो कितें डिफरंट ट्राय करतले एक्चुअली कितें जालें की सद्या आमी दोगांयनी आसताय फ्री आनी उरलो सगळे फ्रेंड बी आहाय ते म्हणजे अशें करून कामां ना कितें करपा आपणें ओन बिजनस सांबाळून बिजी आहाय नाजाल्यार एवरी अशें करून विकेंड ना विका एक दीस तरी अशें करून मंथा एटलिस्ट 2 नायट आवट करताले नाजाल्यार खंय भोंवपा वयताले ना कितें करताले म्हळ्यार लेटली मातशें सगळे बिजी आहाय आनी तुमचे वेळेला आसतलें हांव देव कितू बिजी आसत तो रेअरली टायम मेळटा की अशें करून भायर सरो नाजाल्यार फूल डे स्केड्यूल आनी नायट देखून आसता म्हणजे अशें करून कितें ना कितें करीत आसताय सो चोयता फाल उरलो सगळे फ्री आहाय जाल्यार खंय वयतले कितें डिफरंट प्लॅन करतले आनी एक प्लॅन आहा आमगेलो की नॉर्था वयता म्हूण आतां नॉर्था वचोन कितें करतले ते विडियो आमकां कळटले सो बाय नेक्स्ट वीक दीस वीकूय रायट सॅटर्डे संडे वचपा नॉर्था सो ते हांव सांगता तुमकां केन्ना जाता तें आनी हेज्या म्हणजे ह्या दिसान मातशे विडियो इरेग्युलर आसलेले ते हेका लागून की पुला जायती बुकींग आसलोली सो एवरी डे 2-2 वरांचें साफ कर फकत तेंच आसतालें सो तेका लागून चड ब्लॉग करूं ना आनी आजचोन येतले कंटिन्युअस विडियो येतले कित्याक न्हू आतां पयलीं कितें जातालें की फर्स्टू आसलोली त्यो सारकी न्यू आसलोली करपाक सो तेका लागून अशें करून मॅनेज करपाक मातशें डिफिकल्ट जातालें आतां कितें जालां तें सदांचें आसताना सो आतां अशें करून तो एक हँग ऑन मेळचोय तशें करून मेळ्ळा आमकां की जाणाय ओके हे गेलें म्हणटरी कितें करपाचें कितको हें जाल्यार कितें करपाचें सो सगळें आज जाणाय आनी ऑलमोस्ट सगल्यो वस्तू सॉर्टेड आसताले सो तेका लागून म्हळ्यार हो विडियो चड लॉंग कोना हिका काबार कोता So I hope you have liked the video. If you have liked it, please do like, share, comment and subscribe. Till then, see you in the next video. Bye.